ते कोसळ्ळेंचो आमी पयलीं फायराक फोन केलो, ते फायरवाले येयले, मागीर आमदारूय येयलो आमचो तो, तेणी पळोवन गेला आनी तेणी आतां हें क्लियर आमकां इल्लें करून दिलां, सारकें क्लियर करून दिलां. घरांतल्यांक सगळ्यांक भंय आहा आमकां. सो आमी ती प्लॅस्टीक बांदून दवरता वर्सान वरस, पूण ते तरी पूण ते कितें पाणी भितर वचोन कोसळटात, इल्ले कोसळटा आनी आमची सारकें लागीं आहा घरा. पूण एका वर्सा आमची ही बीन सुद्दां गेल्लेली आमची एक फातर पडा पयलीं. आतां काल तो मातसो एक धाकटो बारीकसो पडला, पूण बरोच आसलो तो. एक 2-3 वरां लागली तेका काडपाक. हांगा वाडे दिपक गोसावी म्हणून तेणी कॉल केल्ले आमकां. 8-12 कॉल येयल्ले. तेच्या घरा फाटल्यान लँडस्लायड जाला, माती आनी फातर एक मोठो पडलेलो. सो आमी इमिजिएटली टर्न आउट केले. थंय पळयत जाल्यार माती आनी फातर तेजे भिंतीक तेकोन आहले. थोडी माती मातशें दारान येयल्ली तेजी. आमी रोखडें खरें पावडो आनी ते लेबर आमचे थोडे आसले पळय तांकां घेवन काम केलें. फातर फोडला आनी ते सद्या आमी क्लियर केल्लें आसा. आनी तेजें सिट्युएशन फाटल्यान पळयत जाल्यार सामकें डेंजरस आसा. केन्ना पावस पडत आनी केन्ना देंवत सांगूंक शकना.